राम ताकद माझ्याकडे हा अरे राम ताकद माझ्याकडे हा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे सर्वेश्वर तुमचे सोवे असो. आता रिबन कातरून भितर स्वतःच्या उपरांत मागीर हांव मागण करतलो. तुमी भायर रावचे हांगाच मागीर भितर येयले हांव तो कातून ते खातीर मतलब मारायचे 1 2 3 तुमच्या बापा हे ऑफिसाचे आजीपी ऑफिसाचे बेसां घालून मामाई जावं देवाचो आशिर्वाद जायो. आशिर्वाद नासतना कांयच करूंक जायना. तुजे वेळार ह्या ऑफिसाचे आशिर्वाद घाल. जो काम सुरू करता सहजकायेन करूं आनी बरो एकवट मोग मेळपाक आनी आमच्या ह्या गांवांतूय सुरू जाता जावं आमच्या 2 ह्या म्हयन्याक सगळे बिझनेस त्या बिझनेस बेसां घाल. प्रार्थना सोयीच्या बापा देवा तुझ्या पुर्वजांनी प्रमाणे मुख्य सगळे सादांनी जावं फुडीची जावं गिन्यानाची तुझ्या आशिर्वादान भर ह्या वंशाचे आशिर्वाद घाल. जे ऑफिस सुरू करता ताच्या बेसां घालून मागता क्रिस्ता आमच्या स्वाम्या वरवीं आमची राणी विसरो नाका आमची मागणी कृपा दे आमकां दुखांनी रोडच्या आमची मागणां आमी सोमेर विनोदी कोराय तुझ्या पुत्रानी आमी रोडच्या सोयी विनोदी कोराय तुझ्या good success in your future. Thank you, Father. चालू असताना पुढे चालू दाम पाहिजे शेरपाटे होते थोडे दाम पाहिजे चालू का तुम्ही
हां बाबा कसा असं पुढे आता राजन अच्छा पुढे येता तुम्ही असं सगळ्यांक दसऱ्याची मनोनीत कोरबी आणि हॅपी गांधी जयंती. आयज ह्या दसऱ्याच्या दिसा आमचे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचे आयज ऑफिस ओपन जाल्ले आसा. सगळेजण जाणा की आमची कलंगूटची टीम जी कशी कंटिन्युअस डिफरंट इश्यूज घेता, आवाज काडटा, बिचाचेर जे इलिगलिटीज चलता तेचेर आवाज काडटा आणि कंटिन्युअस ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचे जे लोक जे गोंयकार आसा जे वॉइसलेस आणि हेल्पलेस जाल्ल्या, ही कॉन्स्टिट्युएन्सी दिसान दीस मायग्रंटांच्या हातीन वचत आसा, ती खंय तरी परती गोंयकारांच्या हातीन घेवपाक, जे आमचे धंदे बायलांच्या हातीन वयता ते परते घेवपाक, हांगा बाकीचे इलिगल एक्टिविटीज चलतात, हांगा प्रोस्टिट्यूशन चलता, ड्रग्स चलता, हे सगळे जर बंद करतले जाल्यार हांगा आरजी हो एकूच पर्याय आसा आणि हे लोकांकूय दिसता. सो तेका लागून आयज आमी हे आमचे ऑफिस ओपन केल्ले आसा आणि हे ऑफिस ओपन करताना आमी लोकांक इतलेंच सांगता की तुमचे कितें इश्यूज आसतले, तुमकां आमकां आमचे पार्टी जॉयन जावपाक जाय, तुमकां कितें आमकां सजेशन्स दिवपाक जाय जाल्यार ह्या ऑफिसान तुमी येवपाक शकता. ह्या ऑफिसान येवन तुमचे कितें सजेशन्स आसा, एडवायस आसा ते तुमी आमकां दिवपाक शकता. आमची टीम सदांच हांगा आमचे रेव्होल्युशनरीज आहा, सदांच तुमकां लागून आसतले, तुमच्या सेवेन हजर आसतले. सो ह्या ऑफिसान तुमकां न्याय दिवपाचे, जस्टीस दिवपाचे काम आमी दिवपाक फूल प्रयत्न आमी आनी ट्राय करतले. आणि आमी आशा बाळगिता की हांगा जे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी जे आमचे गोंयकार आसा जे आजी वांगडा रावतले, आजी वोट करतले, आमचे झेडपी आणि आमचे जे एसेंब्लीचे इलेक्शन आहे, दोनाय इलेक्शनाक आमकां भरपूर मतान आमचे जे कॅन्डिडेट आसतले, आमचे रेव्होल्युशनरीज आसतले, तांकां जिखोवन हाडटले आनी सिस्टमान घालतले. कित्याक सिस्टम जर चेंज करतले जाल्यार आमकां सिस्टमान वयचें पडटलें, आनी सिस्टमान वयतले जाल्यार आमकां इलेक्शन कंटेस्ट करचें पडटलें. आनी रेव्होल्युशनरी गोन्स ही जी येता ती इलेक्शन आहा ती हांगा कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या नेटान कंटेस्ट करपाची ऑलरेडी तयारीक लागलेली आसा. सो
सो सगळ्यांक परतून एकदा दसऱ्याची परबी आणि तुमचो सपोर्ट आणि तुमचो तेंको आमकां असोच आसचो. मलिको फर्नांडीस. पयले सुवातेर हांव मिडियाक चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. दुसरे सुवातेर जे ऑफिस आमी स्वताच चिंतताले, एक ऑफिस आमी स्टार्ट करतले म्हणून, पूण तेरेपेतूच सायबीण मायन गणपती कडेन आमी मागले आनी हें ऑफिस आमी मागताच आमकां हें ऑफिस दिलें. आनी जें आमकां पळय ऑफिस दिलां तेका आमी चडांत चड कावजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. तो आमचो RGP तो राजेन, एक आमचो होडेकांठ, एक आमचो मेंबर, एका उतरान तेणेन हें आमकां हें ऑफिस करपाक कितेंच ताका म्हणूंक ना. ताका फक्त मनोज बाबान ताका इतलेंच म्हणलेलें आमी चिंता म्हणल्यार एक ऑफिस घालपाक. तो तेच्या मनान कशें कितें जालें देवूच पावलो आनी तेणें म्हटलें म्हाजें ऑफिस हांगासर, हें तुमी चालू करात. व्हडल्यान तावयो दवरी राजराम ही धाकटुली गश्ट न्हू, ही धाकटुली गश्ट न्हू. येद्दे व्हडलें शॉप तेणें दिलें आपल्यान उदार मनान सारकें. आनी तेचो आयज वाडदीस, तेचो आयज हॅपी बर्थडे, तेचो आयज बर्थडे दिसाक आनी दसऱ्या दिसाक आयज आमी हें ऑफिस आमी आयज स्टार्ट करता. आनी जितले आमचे हांगासर लोक येयले ऑफिस आमच्या इनॉग्रेशनाक सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. तशेंच एक काळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीच्या लोकांक जरी तर तुमचें कितें तरी बाबा काम कितें तर तुमकां दिसता करूंशें आयज हें ऑफिस आमी चालू करता, ह्या ऑफिसान तुमी येवात उदार मनान. हें ऑफिस आयज अमक्याच मनशाक न्हू, कोणूय येवात हे ऑफिसान तेका वेलकम आसतलें, दार सदांच उक्तें आसतलें. आनी सकाळचो 9:30 आमचो भुरगो आसतलो, तो सारको 5:30 पासून हांगा आसतलो. तुमचें कितेंच तरी काम करपाक जाय, येवात करात. आनी सगळ्या लोकांक मागता काळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीक की हें आतां तुमचें ऑफिस चालू जाल्लें आसात. तुमकां तर बॅट करूंक जाय, तुमकां तर मेळोंक जाय, तुमचें सजेशन कितें तर दिवंक जाय जाल्यार हांव पयलेच फुडें सांगता, तुमी एक फोन मारात. तुमचें कितें तर काम आहा, आमी तुमच्या घरान येतले आनी तुमचें काम करून दितले. तुमी हांगा येवपाचें ना. आमी एक 4 नंबर तुमकां आउट करतले हांगासर. हे 4 नंबर आउट केले तुमी त्या फोनार आमकां फोन मारात, आमी तुज्या घरान येवन तुमचें काम करतले. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार आणि सगळ्यांक येवकार आणि विजयदशमीची सगळ्यांक हार्दिक शुभेच्छा. हांव काळंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीचो प्रेसिडेंट RGPचो. म्हाजेर एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आहा की आमी हे सीट आमच्या गोंयकारांक लागून आमी निवडून हाडपाचे. आमी जाता ते प्रयत्न करताले, आमी गोंयकारांक जागृत करताले. कित्याक गेल्या खेपो आमकां 2538 मतां पडली. आमी एक पयसो दिनासतना आमकां लोकांनी खूब मोग दाखयलो आनी त्याच लोकांचेर आमी खूब विश्वास दवरता आनी तेंचेर आमी आशा बाळगता की फुडें ती आमकां आनीकूय आदार दिवन तेंची मतां डबल आनी टेबलीन करून आमकां हो सीट निवडून हाडून दितलो. त्या सगळ्या लोकांनी जे असेंब्ली गेल्या असेंब्ली इलेक्शनाक जे वोटींग केल्लें आहा तिका काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी तुमी जाणा आसतले गोंयकार शणत आहा गोंयांत, वयता ते गोंयकारांचो वांटो बंद जायत आहा. तुमी पळयलां आसतलें UK कितें जालां तें. तिने रेफरंडम हाडला आणि थंय कितें केला की UK युरोपियन युनियनांतले भायर सरलेले आहा. आमच्यो बाकीचे राज्य जे आहा थंय आमकां कितेंच करपाक आमकां हें ना. त्या खातीर आमचो अधिकार आमी कितें करता, आमकां जो रायट आहा आमचो अधिकार आमी गोंयांत आमी मेळोवपाक आमी प्रयत्न करता. सगळ्यांक तुमकां देव बरें करूं. सगळ्यांक पयलीं देव बरें करून दाखयलें म्हणजे प्रिंट मिडियाचे सगळ्यांक. सो तुमी जाणा आयज आमचें हें ऑफिस ओपन जाता. सो जंय लोकांक काळंगूट कितें प्रॉब्लम आसा कितें आसा न्हू आमच्या ऑफिसान येवन मेळचें आमी हांगासर. सो आमी कितें जाल्यार पयलीं खूब डिफिकल्ट जालें आमचें ऑफिस ना. आमी खंय झाडां पानां वचून मेळप आपोवप, शॉपार मेळप आपोवप आनी आमकां ऑर्गनायज करून जायनासलें. सो आतां आमचें ऑफिस आसा सो आमकां सगळ्यांक बरें पडटलें. सो काळंगूटच्या लोकांक मागता तुमचें कितें डिफिकल्टी आसा आमच्या ऑफिसान येवन आमकां एक मेळा. सो आमी एक ट्राय करतले आमचो तुमकां हेल्प करता जाता तो हेल्प करता. थँक्यू. दिसाची तुमकां परबी भोव करून काळंगूटकारांक जे इन्वायट करतले आनी तेमी एक एकदम बरें स्टेप घेयला. हे काळंगूट एकदम आतांचे भायर पडले आहा.
जायते हिंगा अशें मनोज बाबान सांगिल्लें ते भाशेन जायते ड्रग्स जावं भुरग्यांनी इस्कुलाची भुरगीं जावं कॉलेजीची भुरगीं तांकां जायते नाका ते नशे पावल्या. सो हे जाग्याक आमची RGP वाडत आनी चडत वचपाचें हेच मुगेलें म्हणणें आसा. आनी हांव आज तांकां सगळ्यांक येदो व्हडलो स्टेप घेतला म्हूण शाबासकी दिता आनी आमचो RGP जे मेंबर्स आसा तांचो सदां तांकां सपोर्ट आसतलो. इतलेंच म्हणून देव बरें करूं. सगळे जाण येयले आमचे RGP मेंबर सगळे कालंगूटचे आमचे येयला टॅक्सीवाले सगळे येयल्या. तर तशेंच तुमी आमकां सपोर्ट करचें आनी आमी हेजे फुडें कितें प्रॉब्लम जाला जाल्यार आमी येतले. तशें आमचे मार्केट तुमी एकामेकाक आमकां तुमी सपोर्ट करता शॉपाल्या तशें आमी तुमकां टॅक्सीवाल्यांक आमी हेल्प करता सगळ्यांक. तर दोगांनी एकामेकाक सपोर्ट करून आमचे आनी सेकंड कितें केलां आमचे कालंगूट मार्केट शिफ्ट जावपाक शिरमोले बाजारांत लायट ते आमी दिवंक सोदिना. कित्याक ते शिफ्ट जाले न्ही जाल्यार टॅक्सीवालो बिझनस वयतलो, रिक्षेकारांचो बिझनस वयतलो, पायलटार तांचो बिझनस वयतलो. आनी आतां टूर येता न्ही ते तांकां बाजार खबर ना. बाजार आमचे मेन बाजार तो कालंगूट मेन ते आमी व्हरोन दिवंक सोदिना. जाल्यार सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करून तो मार्केट हांगाच धरून आमच्या हांगा पयलींचे ते सगळ्यांक देव बरें. दसऱ्याची आणि गांधी जयंतीची परमी सगळ्याक. आणि आयज हे ऑफिस ओपनिंग जालां सगळ्यांनी आमी सांगलां की कितकी इम्पॉर्टन्स आशिल्लें ऑफिसाचें. आमी जाणा की कोण हांगा कितें करता तो आनी प्रत्येक जाणांनी हे ऑफिस ओपनिंग करपाक खूब एफर्ट घातला. राजन बाबाचें नांव घेतलें, प्रज्योत आसा, सगळे जाण हांगा जितके जे कलंगूटचे मेंबर आसा तेंच्यांनी ऑफिस ओपन करपाक जावं ऑफिस नासतना सुद्दां ते जे एफर्ट घालताले ते एफर्ट पळोवन आमचे बाकीचे भुरगे आसा ते सगळे कडेन तांकां एक नवी उमेद येताली हे करपाक. आनी ह्या ऑफिसा लागून जेणे कोणें हातभार लायला तांकां सगळ्यांक थँक्यू. तशेंच प्रिंट आनी हे मिडिया आसा आमचे जे मिडिया आसा ओवर तांकां सगळ्यांक थँक्यू. आनी तशेंच हे तुमचें ऑफिस जेन्ना जाय तेन्ना तुमी येयात. जशें मोनिको बाबान सांगलां ऑफिसूच न्ही आमी तुमच्या घरा कडेन वचून कितें तुमकां हेल्प जाय तेजी मदत करता. आनी ऑफिस जाय जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साचें ऑफिस एक गोंयकारां लागून कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सीच्यान आयच्यान ओपन जालां. देव बरें. तुवें म्हटलें की येणाऱ्या काळात तुम्ही इलेक्शन लढतले. कलंगूट वाठारांतले खंयचे मेजर इश्यूज घेवन फुडें वयता? पळय मेजर इश्यू कलंगूट हो टुरिझम बेल्ट आसा आनी हांगा पळयता स्पेशली जे बिचाचेर जे इलिगेलिटी चलता आनी नाजाल्यार तूं रस्त्यार सुद्दां जर चलता जाल्यार तुका जे डाउट्स येता, तुका चेडवां विचारता, ड्रग्स विचारता, असले भरपूर जे विशय आसा हे पयलीं आमकां हाताळपाक जाय. ते ऑलरेडी आमची टीम करीत आसतात. आमी आतां बिचाचेर पासून जर जे क्लीन जालां आनी जे सीएमान पासून जे स्टेटमेंट करून आयज जे स्ट्रिक्ट जाला तेका आरजीच रिस्पॉन्सिबल आसा. कित्याक आमी कंटिन्युअस आमचो मोनिको जावं बाकीचे भुरगे आमचे कंटिन्युअस फोटो काडटाले, व्हिडिओ काडटाले, आमी धाडटाले, पुलिसांक धाडटाले आनी विशय काडलेलो असो. आयज आमदार आमचो पावोंक ना बिकॉज तो बरो ना, तेका 2-3 दीस रेस्ट सांगला, तेका लागून आमदारूय बिरेश आयज पावोंक ना. बट ते विशय घेवन आमी कंटिन्युअस फायट करतात. आनी सेकंड इम्पॉर्टंट इज हे इलिगल कन्स्ट्रक्शन हे शेतां पुरयतात, दोंगर कट जातात. हांगा आख्खे कलंगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळी दिल्लीकारांक विकलेली आहा. हांगा बिचाचेर इलिगल कन्स्ट्रक्शन्स येतात, सगळे शेका फाटल्यान सगळे दिल्लीकारांनी व्हडले व्हडले जागे घेतलात आनी ते आपले टेम्पररी शेकाच्या नावाचेर ते परमनंट कन्स्ट्रक्शन चल्लेले आहा. सो ते विशय आमच्या विरेशान असेंब्लीन मांडलेले. परत आमची जी टीम आसा ही कंटिन्युअस तेजेर फायट करीत आसा, केसीस घालता, पंचायतीन वयता, ग्रामसभेन वयता. सो हे मुख्य जे हे आसात विशय आसा ते आमी घेतले. आनी नेक्स्ट इम्पॉर्टंट विशय जो सध्या आतां गोंयांत सध्या सगळे कडेन तापलान कितली वर्सां चलता तो म्हणल्यार टॅक्सीकारांचो. आयज टॅक्सीकारांक आमच्या टॅक्सीकारांक भायर मारून आयज भायले हांगा एप हाडून हांगा आमच्या टॅक्सीकारांचे पोट मारपाचे षडयंत्र सध्या सरकाराचे चल्लेले आहा, बीजेपीचे चल्लेले आसा. आनी ते खंय तरी आमच्या टॅक्सीकारांक राखून दवरपाक लागून आमकां सगळ्यांक युनायट जावपाक जाय. रेव्होल्युशनरी गोवन जशी टॅक्सीकारां वांगडाची व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आमचेर आसा. तेकाय लागून लोकां कडेन मागता की तेंच्यांनी आमकां साथ दिवचो म्हणून. आनी एक इम्पॉर्टंट गजाल ती म्हटल्यार हांगा लोकांक गोंयांत दवरतात की तुमचे इलिगल आसा, हें आसा, तें आसा, डेमोलिश करतले, हें मोडटले, तें मोडटले, तुमी भायर सरपाक दिना. लोकांक इतलेंच सांगता आमी तुमकां आमच्या वांगडा भायर सरपाक आपयना, पूण आमी तुमच्या दारार येवन तुमकां कन्विन्स करतले, तुमकां मेळटले.
हे पण घ्या रे काय म्हणा बाहेर